Now we have strengthened more. This is your executive office. Yes. Let's complete. So you have to record his full statement. I have called Ramakrishna and others to make live also in other meetings. Now what we need is need more. His approach is more. Yes. शेखर जो चंद्रशेखर चढ खुशाल की आमच्या पणजे मतदारसंघाच्या ऑफिसान आमचो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर आज पावले. आमी जेन्ना इनॉग्रेट केल्ले तेन्ना ते ऑल गोवा भोंवता आसल्या कारणान ते पावूंक शकूंक ना, पण आज ताणें आमकां विजीट केली ह्या आमच्या ऑफिसान, म्हणून तांचे हांव आभार मानता. आनीक हय, ताणें म्हाका आज टायम दिला आनी आमी आमच्या मतदारसंघान कांय डोर टू डोर कॅम्पेनी करतले, लोकां कडेन संपर्क साधून अजून कितें उरलां तें आमी आमच्या ताब्यान हाडटले अशी म्हाका खात्री आसा. आतां पर्यंत आमी कांय दिसां भितर जे आमचें कॅम्पेन लॉन्च करून बरे पावंड्यार पावल्या अशें सांगपाक म्हाका कांय फाटीं रावना हांव, कित्याक हे लोकांची एक काँग्रेस बद्दल एक सडन एक बरी जागृताय निर्माण जाल्या. आनी चड करून जेन्ना आमची लिडर प्रियांकाजी गांधी हांगा पावली आमच्या मळा वाठारांत, थंय सुद्दां जी उत्साह दिश्टी पडली आमकां दिसली. तेतूंतल्यान खूब लोक म्हणटा की एक डावन टू अर्थ लिडर जी लोकां मदें येवन लोकां कडेन डायरेक्ट संपर्क साधपी, आनी ताचोय आमकां खूब लाभ मेळ्ळो आसा. आनी उरल्या ते 2-3 दिसां भितर हो आमचो ग्राफ आनीक वाडटलो. ह्या खात्रीन हांव रिक्वेस्ट करता, आमचे मदीं आमचो AICCचो सेक्रेटरी बाब आयवन डिसोजाय आसा, आनीक म्हज्या उजव्यान आमचो इलेक्शनचो कारभार पळयता बाब जॉन नाझारेथ, ताची वळख करपाची गरज ना. हांव मागतां आमच्या फुडाऱ्यांनी 2 उतरां सांगूं. Yes. पणजे मतदारसंघाक जो रिस्पॉन्स पळोवन बाब एल्विसा खातीर आनीक आमचें इलेक्शन बरें मॅनेज आनीक हँडल करपाक बाब आयवन आमचे AICC सेक्रेटरी सामके तळमळून हांगा प्रत्येक एक स्ट्रॅटेजी नवी स्ट्रॅटेजी करून एक नवीन टीम बिल्ड करपाक मदत करतात. आनीक आमचे पणजे एक न्यू टीम बिल्ड जाल्ली आसा. आनीक इलेक्शन मॅनेज करपाक एक बरो हॉनेस्ट मनीस आनीक मेळ्ळा आमकां. आमचो जॉन नाझारेथ जो पयलीं एक गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजाचो अध्यक्ष जो आशिल्लो तो, आनीक तोय बाब एल्विसाक खांद लावन हांगा मतदारसंघाक काम करता. धर्मा चोडणकर आमचो PCCचो वायस प्रेसिडेंट हांगा इन्चार्ज म्हणून काम करता. हे तर पणजेची इलेक्शन तर ओवरऑल पळयलें जाल्यार सुरवातेक बाबा एल्विसाची तिकेट हांगा अनावन्स जाल्ली त्या दिसाक एक वेगळें वातावरण आशिल्लें. एक हे आशिल्लें खुबशे लोकांक अरे एल्विसाक पणजे कित्याक, हो पयलीं एक सगळ्याक प्रश्न येयलो. आनीक नेक्स्ट 4 दिसां नंतर तेच लोक जे प्रश्नचिन्ह करताले तेच येवन सांगपाक लागले काँग्रेसीन एक बरी डिसिजन घेतली पणजेन. बाब एल्विसाक एक बरो फेस, क्लीन फेस, कमिटेड फेस, लॉयल फेस, आनीक जेका एडमिनिस्ट्रेशनाक अनुभव आसा असो फेस तुमी हांगा दिल्लो आसा. आनी हो फेस कोणाक अगेन्स्ट फायट करता, जेका BJPच्या मुख्यमंत्र्यान बाय इलेक्शनाक ऑलरेडी रेपीज म्हणून संबोधीत केल्लो. BJPच्या महिला मंडळान तेज्या अगेन्स्ट प्रोटेस्ट केल्लो. तो कॅन्डिडेट जो जेणे पुलीस स्टेशनाचेर हल्ल्या सारक्यो केसीस तेजेर आसा, जेजेर करप्शन, लँड कन्वर्शन, गोंय डिस्ट्रॉय करपाचो सारको सगळ्यात व्हडलो मनीस अशी एक तेजी नामना आसा. आनीक पार्टी फोडपाचे म्हणजे जम्पिंग फ्रॉग म्हणटा तो
ताका लस बीन कांय ना असो BJPन कॅन्डिडेट दिला तो सुद्धा कोणाक हे करून जो तेजे बरोबर सदांच पयलीं सेटिंग करून आपले इलेक्शन हें करताले. म्हाका याद जाता बाय इलेक्शनाक आमचो कॅन्डिडेट हांगा जवळ जवळ बाबूश मुन्सुरात जातलो अशें म्हणून हें आशिल्लें. त्या मनशा कडेन सेटिंग करून ताका फोडून बाय इलेक्शनाक अशें चित्र दाखयल्लें की हांगा कॅन्डिडेट आसपाना. तेजे नंतर बाय इलेक्शनाक हांवें कॉन्टेस्ट केले ह्या मतदारसंघांतल्यान आनीक एक मुख्यमंत्र्याच्या अगेन्स्ट तेन्ना फायट आसली. सिटींग मुख्यमंत्री जावपाचो न्ही म्हणजे डिफेन्स मिनिस्टर आनी गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री. आनीक त्या टायमार आमचे कडेन हांगा संघटना नाशिल्ली. एक ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्ले आनी जेम तेम आमी 10-15 लोकांची टीम आशिल्ली. आनी त्या टायमार काँग्रेसच्या सगळे वोटर्स जे आशिल्ले कॉन्शियस वोटर्स जे आशिल्ले ते खुबशे आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी जवळ जवळ 5,000 वोट्स क्रॉस जाले. म्हणजे आमचे कडेन डेडिकेटेड जे वोटर आसा कमिटेड वोटर आसा जो एक बरो फेस पणजेन दिलो जाल्यार हे वोटर्स आमचे कडेन आसा. आनी बाकीची टीम कांयच नाशिल्ली. आयज एल्वीस बाबाची एक बरी टीम पणजेन पळोवपाक मेळटा. एक बरो कॅम्पेन तेजो चलता. इतलो कॅम्पेन म्हाज्या टायमार जालो नाशिल्लो. अशी टीम म्हाज्या टायमार नाशिल्ली. आयज म्हाज्या टायमार टिमी परस 3 times बेटर टीम एल्वीस बाब इज हॅविंग. आनी प्रत्येक बुथाचेर आयज एल्विसाच्या सगळ्या टिमीन बाब आयवन आसात बाकीचे सगळे आसा बूथ लेवलाचेर मांडावळ जाल्ली आसा. म्हाज्या टायमार बूथ लेवलाचेर मांडावळ नाशिल्ली. लोकांक भायर काडपाचे लोक नाशिल्ले. तरी आसतना आमचे कमिटेड डेडिकेटेड वोटर्सांनी कॉन्शियस वोटरांनी मेळून सगळ्यांनी 5,000 वोट्स क्रॉस केले. सो ही 5,000+ वोट्स एल्वीस ऑलरेडी घेता. आनी हे जी टीम आनी जे कॉन्शियस वोटर आसा खूब जाण म्हणटा दोगूय सेम. ही बेजिकली ट्रायंगुलर फायट. थंय आनीक चवथी कांय ना. जेणे ऑलरेडी पर्रीकराची लेगसी उलयताले इतले ते पर्रीकराची लेगसी आनी पर्रीकराचे चल्या दिले आसते तेणें आपल्यालाय कॅन्डिडेट दवरला आसा. सो पर्रीकराची लेगसी कितें ती आम आदमी पार्टीन ऑलरेडी लोकांक दाखयल्लें आसा. सो हांगा जी फायट जातली ही ट्रायंगुलर फायट आसतली अशें आमकां आनी जेका राजकारण कळटा ताका दिसता की हांगासर ट्रायंगुलर फायट. आनी 2 फायट करतात ते कोण आसा ते BJPचेच. एक आसा BJPच्या जेचो बापायन BJP बिल्ड केल्ली. सो थंय जे BJPचे डेडिकेटेड वोटर्स कमिटेड वोटर्स आसा ते डेफिनेटली ते पर्रीकराक हेचेर वयतले. बाय एंड लार्ज they will vote for them and some voters may go to Babu that Mansurat who is official candidate of BJP. So there are 2 big people are fighting for those 7,000 votes. ते 7,000 BJPचे वोट्स आसा तेका दोग आमचे वोट्स 5,000 आमकां पक्का मेळटात. आनी त्या भायर बाकीचे जे अनडिसायडेड वोट आसा मदलो जो एक वॅक्यूम आसा एक 4-4,500 वोट्सांचो तो वोट्स नक्कीच एल्वीस बाबाक एक ऑल्टरनेट कॅन्डिडेट एक न्यू फेस आनी जो कमिटेड तेच्या अगेन्स्ट सांगपा कांयच ना. आनी ह्या वोटर्सांक घेवन आयज पणजेन चित्र बदलना. म्हाका बरे बरे मनीस फोन मारून सांगतात की तुमचो पणजेचो कॅन्डिडेट जिखपा कडेन पावला. तुजो पणजेचो कॅन्डिडेट हेणें बरी उबारी मारलेली आसा. आनी ज्या बहुजन समाजाच्या आदारान ही BJP बिल्ड जाल्ली. बहुजन समाजाचो फक्त हांगा वापर जालो पणजेन वापर जालो आख्या गोंयभर वापर जालो. आनी बहुजन समाजाक कितें दिलें कांयच दिलें ना. आयज बहुजन समाज समजून चुकला की BJPन तांकां फक्त मताच्या खातीर वापर केल्लो आसा. सो आमकां खात्री आसा जेन्ना आख्खे गोंयचे लोक एक बदला खातीर वोटींग करतात तेन्ना पणजेकार फाटीं रावचे ना. पणजेचे लोकूय बीन आपलो आमदार ह्या सरकारान आजचो ह्या इच्छेन डेफिनेटली एल्वीस बाबाक वोट करतले. आनी हे एक एडिशनल 3,000 ते 3,500 वोट्स जे आमची बेज वोट्स आसा 5,000
आणि एक 3-3.5 म्हाका दिसता 8,000 क्रॉस करून एल्वीस बाब पणजी मतदारसंघात 8,000 or 8,500 इज अ बेस्ट votes in Panjim to win in a triangular fight. And numbers are very clear, numbers are very evident. People want to defeat all the defectors, and Babush Mansurat is the father of all the defectors. There is not a single party in Goa that Babush Mansurat has not entered. आणि त्याने खूपशे पार्टीक लास्ट मिनिट डीच केल्या. एक पावटी तर काँग्रेस पार्टी त्याने लास्ट मिनिट बी फॉर्म दिवन सुद्धा लास्ट मिनिट हें केली. सो असले जे गद्दार आसात, ज्या लोकांनी गोंय डिस्ट्रॉय केल्लें आसा, तांकां परत विधानसभेक पावपाना ही जबाबदारी म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांची आसा आनी चड जबाबदारी हांगा पणजी. बाबुशाचें राजकारण की ताका दिसता निमाणे 2 दिसांक तो पयशे वाडटलो आनी पणजेकारांक विकते घेतलो म्हणून. लास्ट टायम सुद्धा ताणें तेंच केलें. ताका दिसलें पयशांनी पणजेकार विकता. पणजेकार हे स्वाभिमानी, पणजेकार हे कॉन्शियस वोटर्स, पणजेकार हे स्वाभिमानान वोट करतले आनी डेफिनेटली एल्वीस इज बेटर ऑल्टरनेट, एल्वीस इज बेटर फेस आनी एल्विसाक वोट करपाक ऑल इन्सेंटिव्स आर देर. एल्विसाक वोट न करपाक कांयच येना. आनी म्हाका दिसता आयज आमचे सगळे जे पणजेचे आमचे लिडर्स जितले आसा ते सगळे बरोबर येवन काम करतात आनी डेफिनेटली आमच्या एल्विसाची विक्ट्री इश्यूर आसा. हांव अपील करता, पर्सनली अपील करता आमचे सगळे जे काँग्रेसचे डेडिकेटेड जे वोटर आसात, जेणी आमकां सदांच वोट केल्ले आसा, की आमचो वोट स्प्लीट जावन डिफेक्टरांक करप्ट आनी जे गोंय डिस्ट्रॉय करपाक मुखार सरलेले आसा, गोंयचे राजकारण जेणी खुदूड केल्ले आसात अशा मनशाक म्हणजे बाबूश मनसुराक तेणी वोट करचो न्ही. आपलो वोट एक नवीन काँग्रेसीक दिवचो. आयज काँग्रेसीन एक बदल हाडला, नवीन फेसीस हाडल्या, यंग फेसीस हाडल्या. 80% आमी लोकांक जाय तशे कॅन्डिडेट म्हणजे न्यू फेसीस, यंग फेसीस दिल्ले आसा. ह्या टिमीक वोट करचो. आयज BJP, TMC, आम आदमी पार्टी म्हणजे आयज ओल्ड काँग्रेस आनी काँग्रेस आमी जी कॅन्डिडेट केल्या ती नवीन काँग्रेस, लोकांच्या स्वप्नांतली काँग्रेस, लोकांतल्या इच्छेंतली काँग्रेस आमी आयज बिल्ड केल्ली आसा. आनी आमकां अपेक्षा आसा काँग्रेसचे वोटर्स खुबशे बहुजन समाज हांगा पणजे मतदारसंघात आसात. त्या सगळ्या बहुजन समाजा कडेनूय आमी अपील करतात की तुमी भायर सरून एक बदल करपा खातीर वोट करचे. ना त्या बाबूश मनसुरादान जेणें गोंय डिस्ट्रॉय केलां आनी ना त्या पर्रीकरान जेंचे कडेन 25 वर्सां परस आयज हो मतदारसंघ एका फॅमिली कडेन आसा आनी तेणी बेजीक सुविधा म्हणजे उदक 24 वरां सोड, 12 वरां सोड, 6 वरां सोड, एटलिस्ट 2-3 वरां उदक पणजेकारांक मेळची हेची सुविधा करूं ना. आनी त्या स्मार्ट सिटींक गोंयकारांक म्हणजे पणजेकारांक उदक खातीर सकाळी 5 उठोन बारीक जें उदक येता तें भरचें पडटा. सो हेंकां आनी परत आनीक हांगा जागो दिवची न्ही. एक बरो अनुभवी जाका एडमिनिस्ट्रेशनाचो अनुभव आसा आनी एक बरो आमदार म्हणजे प्रत्येक वोटराक दिसतलें तेजो सन्मानान वोट करपाक आनी ताका केन्नाच डिपेंड जावचो पडचें ना. एल्वीस हो पणजेचो रिप्रेझेंटेटिव्ह जावं आमदार जावचो. सो सगळ्यां कडेन नम्रतायेन आमी विनंती करतात, सगळे पणजेकारां कडेन विनंती करतात की येता त्या 14 तारखेक बाब एल्विसाक वोट करचो आनी ताका ह्या तुमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून पणजेन धाडचो. This is very important. That is our strategy also. त्या पणजेच्या सगळ्या मतदारांक एक आव्हान करता की तांच्यांनी काँग्रेस पक्षाचो जो एक डायनामीक असो उमेदवार आमी तांकां दिला ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडचो. हो मतदारसंघान काँग्रेसीन गेल्ल्या इलेक्शनाक काँग्रेसीक पणजेच्या मतदारांनी मॅन्डेट दिल्ली आनी त्या मॅन्डेटचेर आज पुन्हा आमी एकदा तांचे कडेन अपील करता की तशाच पद्दतीची मॅन्डेट आमकां त्याच्या पेक्षा जास्त पद्दतीन मॅन्डेट हांगा मेळची आनी त्या मॅन्डेटीन एल्वीस बाबाक त्यांचो प्रतिनिधी म्हणून येता त्या विधानसभेन उबो रावपाक संदी दिवची म्हणून. एल्वीस बाबा बद्दल हांवें पणजेकारांक कांयच सांगपाची गरज ना, गोंयच्या लोकांकूय सांगपाची गरज ना. एक ज्या प्रमाणे आमच्या अध्यक्षान आत्तां सांगला त्या प्रमाणे एक नितळ असो मनीस
जाका सगळ्या प्रकारचे अनुभव आसा, जाण आसा, ह्या भागाची अतिशय जाण आसा, कारण ही CCPन ताणें कमिशनर म्हणून काम केलां आनी त्या हेतूनसून ज्या दारान ज्या लोकां कडेन आमी गेला तेंच्यांनी सांगलां सर तुमी बरो कॅन्डिडेट म्हणून आमकां दिला, कसलोच तेका तेजेर कसलोच आमचो आरोप असो करूंक गावना आमकां, आनी त्या हेतून आमी तुमच्या बरोबर आहा, काँग्रेसी बरोबर आहा. ज्या ह्या भारतीय जनता पक्षान ह्या गोंयची नाशाडी केल्ली आहा त्या पक्षाक आमकां ह्या गोंयांत सुद्दां हद्दपार करपाचो आहा असो लोकांचो आज विचार जाता आनी लोक आज काँग्रेस पक्षा कडेन जास्त प्रमाणान वळण येता, जास्त प्रमाणात मतदान करपाचो प्रयत्न करता. हांव खात्रीपूर्वक सांगता की एल्वीस बाब हो हे फावट पणजे मतदारसंघाचो आमदार म्हणून विधानसभेत उबो रावतलो आनी पणजे मतदारसंघान जी कामां जावना ती पूर्ण करपाचो तो हर एक प्रयत्न करतलो. ज्या लोकांनी प्रॉमिसां दिल्ली ती प्रॉमिसां तेंचे कडेन पूर्ण जाली ना. ज्या प्रमाणे आत्तां आमच्या अध्यक्षान सांगलां गेले 25 वर्सां ह्या मतदारसंघात भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार किंवा भारतीय जनता पक्षाचो प्रतिनिधी आहा पण ताजे कडून ती कामां पूर्ण जावना न्ही आनी आज ते सांगता ना आमकां पुन्हा संदी दिया, आमी ते उरलेली कामां कामां करतले म्हणून. हांच्यांनी जी प्रॉमिसां आमकां दिल्लीं, जी आश्वासनां दिल्लीं तातूंतलें एकूय आश्वासन पूर्ण जावना आनी खरोखरच जर पणजेच्या सगळ्या बाकीच्या भागांत जर भोवन पळयले तांची जी हालाक्याची परिस्थिती लोकांची आहा ती आज कोणीच सुदारपाचो कोणूच प्रयत्न करता. इलेक्शनच्या टायमार लोकांक उलोवपाक कितें कितें सांगता आनी नंतर आपोआपूच कुशीक वता. अमित शाह सांगता आयकून म्हाका आज वायट दिसलें की जर भारतीय जनता पक्ष आसलो जाल्यार 1947 गोंय मुक्त जावपाचें. अमित शाह आनी भारतीय पक्षाच्या एकाय मनशाक अधिकार ना ह्या संदर्भात उलोवपाक. इट वॉज काँग्रेस पक्ष, काँग्रेस पक्षाच्या नेतृत्व म्हणजे पंडित जवाहरलाल नेहरूच्या नेतृत्वाखाली गोंय आमकां 1961 मुक्त करून दिले आनी ताज्या नंतर गोंयान जे मेजर म्हणून जे कितें डेव्हलपमेंट करपाचें काम आहा त्या काँग्रेसच्या नेतृत्वाखाली जालां आनी आतां जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलां त्या प्रमाणे हे जे बरबाटलेले बुरशाल्ले लोक आहा ते लोक सगळे भायर गेल्ले आसा आनी एक नवी टीम घेवन आमी फुडें येयल्ले आहा. त्या नवी टिमीक तुमी मदत करची अशें हांव ह्या भागाचो प्रभारी म्हणून मागता, भंडारी समाजाचो एक घटक म्हणून मागता आनी त्याच बरोबर सर्वसामान्य लोकांचो एक घटक म्हणून मागता. कारण आमची जी काँग्रेस पक्ष आहा तो सेक्युलर पक्ष आहा, सगळ्या धर्म, सगळे लोक, सगळ्या जातीचे पातीच्या लोकांक एकत्र घेवन वचपाचो प्रयत्न करता. तांच्यांनी खंय कम्युनिझम करूं ना आनी करचें ना ही तुमकां आमकां जाण आसा आनी म्हणूनच एल्वीस बाबाक निवडून दिवपाची गरज आसा. काल हांवें म्हटलेलें की म्हणटा एल्वीस हो हांगल्लो न्हू म्हणून, पण एल्वीस गेली 25 वर्सां पणजे ना हें कोणाक खबर ना. गेली 25 वर्सां तो हांगा रावता आनी त्या बरोबरच जर हे जे एल्वीस बाबा कडेन बोट दाखयता जाल्यार मनोहर पर्रीकर खंयचो आसलो तो चलता हांगा आनी आमचो एल्वीस बाब चलना. सो ह्या तेंची जी उतरां कितें आहा ती तेंची आज लोकांक फुटोवपाची सगळी कामां आसा. त्या पासून लोकांनी अलिप्त रावचें अशें हांव विनंती करता आनी पुन्हा एकदां अपील करता, हात जोडून अपील करता गोंयच्या भल्याक लागून, गोंयच्या समाजाच्या भल्याक लागून, गोंयच्या उदरगतीक लागून काँग्रेस पक्षाक तुम्ही मतदान करचे. एल्वीस बाबा ज्या काँग्रेस पक्षाच्या चिन्हाचेर हातीचेर आहा त्या हातीक तुम्ही मतदान करचे आनी पुन्हा एकदां हे गोंयाची उबारी वयर हाडपाक काँग्रेस पक्षाक मदत करची. जय हिंद. Started consultation with a number of stakeholders in the tourism sector, and tourism sector is required to be revamped. Infrastructure for the tourism sector is required. So we have committed Goans that tourism is important industry in Goa. It's not only just we see it as a revenue generating source, but it is an important part of Goa's culture because of our hospitality. So BJP government has destroyed tourism. We have committed to get this tourism sector improved. We are already prepared a plan how to revamp this tourism industry so that quality tourists are
attracted to Goa, and our local Goans can benefit from this tourism industry. Concern, we have already committed to the people of Goa that a gaming commissioner will be immediately appointed, and whatever is going on will be completely in the legal framework. Whatever is illegal has to go. Whatever way it is legally permitted has to. As far as the reallocation is there, it has to be in the planned manner, and we are committed for it. Right, okay. Okay, thank you. खूब वर्सांनी पणजे मतदारसंघात माधव बिरा उपरांत एक बरो झुंजपी असो तरणाटो उमेदवार म्हणून आमकां पणजेक मेळ्ळा. पणजेकार हे फकत मतदार न्हय. आज मेरेन आमी पणजे मतदारसंघाक पळयतात ते सुशिक्षीत बरे विचार करपी लोकांचो मतदारसंघ म्हणून. हो मतदारसंघ मनोहर पर्रीकारान आपल्यान ताब्यान घेतिल्लो आपल्या गांवच्यान येवन. त्या उपरांत हांगा जो आमदार आतां मेरेन आयलो ताजी उडयो तुमी सगळ्यांनी पळयल्या. ज्या मनशाक कसलोच कॅरेक्टर ना, ज्या मनशाक नागरीक म्हणून सुवात ना अशें हांव म्हणना, तर तो ज्या पक्षांत आज आसा त्या पक्षाचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा. आनी ह्या व्यक्ती विशीं हायकोर्ट असो एक कमेंट पास करता असल्या मनशाक तुमी निवडून कित्याक हाडटात. आनी हे लोक जर आमकां नाका जाल्यार आमकां एक बरो उमेदवार जाय आशिल्लो, तो आमकां एल्विसा बाबतीन आतां मेळ्ळा. आनी हांव जेन्ना पणजे शारांत भोंवतां तेन्ना म्हाका लोक सांगतात की आमकां एक बरो उमेदवार काँग्रेसीन दिला, त्या पासत आमी सगळे काँग्रेसा वाटेन रावतात. आमी पर्रीकाराक लागून ताजी इमोशनल मतां आमी कोणाकूच दिवंक सोदिना, उत्पल जावं किंवा BJPक जावं. आमकां जाय पणजे घडोवपा खातीर असो एक उमेदवार जो आमदार म्हणून मेळटलो. आनी म्हाका खात्री आसा हांव ताजे सांगातान वावुरतां, गोंयभर भोंवताय बी, आनी काँग्रेस सरकार सत्तेर येता. आनी पणजे मतदारसंघ जर काँग्रेसीक निवडून हाडलो जाल्यार तोय हें पणजे शार एक बरें स्मार्ट सिटी करपाक मुखार वावुरतलो. तो कमिशनर आशिल्लो पणजेचो, आनी ताका कितें करूंक जाय हें पुरायेन खबर आसा. आनी तें काम तो निवडून येवन करतलो, आमचे सांगातान करतलो. हांव ताजें आतांच आमदार म्हणून अभिनंदन करतां. Defeat BJP. Vote is to defeat BJP. And we are becoming that alternate participating. तुम्ही एज्युकेटेड मनुष्य येते व्हडले तुम्ही हे बीन सगळे तुमचे केला सगळे पळयला हे बी तुमकां खबर आसा. आनी एज्युकेटेड मनीस आमच्या कितें जाय As per the wishes of the people of विजन शूड बी देर. and BJP आनी विजन सामको आधार सांताक्रुजार उजळपाक आमचो फूल सपोर्ट. बरें हांगा कोण आसता मात सांगपाचें 6:30 मिनीट जातालो आमगे ट्रेनी बाब कसो आसा जावन संजय बाबा लास्ट टायम येस तो भाव आहे. काउन्सिलर इज वाईफ काउन्सिलर. धर्मा चोडणकर भितर तुमचे भक्त सोडून एल्विस गोमचे कॅन्डिडेट आहे पणजी तिकीटवर काँग्रेस जे भक्त तुमचे आहे ते या काँग्रेस पक्षातून जे उमेदवार तुमचे उभे आहेत त्या ठिकाणी त्यांना चांगल्या आशीर्वाद प्राप्त करून जर चांगल्या एक त्यांना जे काय लोकांची जे काही जनतेची त्यांना सेवा करायची आहे ती सेवा त्यांना एक संधी प्राप्त होऊ द्या. तसेच त्यांना एक चांगला वेळेचा त्यांच्या कुटुंबावर परिवारावर एक चांगल्या वेळेत आशीर्वाद प्राप्त असू द्या. तसेच त्यांना त्यांच्या कामामध्ये चांगल्या वेळेचे जे काय एक उत्तम असे यश त्यांना प्राप्त असू द्या. देवा प्रेश्वासी सणादा अवधूत जयंती उदय तसे सणा महाराज.
बडमा ना व्हेरी गुड व्हेरी गुड दोन दीस पण ब्रेस्तार कोण सोयरे बी कोण आहे त्यांना काम मातशें झालं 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 सांगता म्हणाले आमची बरे आहे येस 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 राईट आहे राईट आहे रीस बाब रिक्वेस्ट दिशा मचकोरिया एक बदल वीट हाडली सारकी मचकोरिया या भाऊ दे बघा बरं हा, जा, जा. आरोग्याला जा. स्ट्रेट वचपाचें म्हणून स्ट्रेट होय होय हेच घर आहे ते पावले We'll make 5 visits to the houses हय हय and then come to the hotel. Start. No change in the route. Only arrival will be like परवीस जनस पाहिजे अशी पडली खंय दिव्या बाई किती गिरीश बाब आणि धर्माबाब दोगी आणि स्वातीबाई ही तिगांय आमकां एक बळ दिवपाक आयल्या आनीक ती आयिल्ल्या कारणान आतां आमी बोगदेवाक ह्या वाठारांत जेन्ना आमी भोंवल्या आनी खुबशे फॅमिलीक मेळ्ळ्या आदले धर्माबाबाचे मित्र बी खूब आसा हांगा आनी ह्या सगळ्या लोकांनी आमकां एक होप दिला की तांचे भितर एक कितें तरी थॉट प्रोसेस चालू जाला कित्याक हे चडशे म्हाका खबर आसा ते भाशेन चडशे एका पक्षाक तेगो दिवन आयिल्ले मनीस पूण आतां वेळ असो आयला की दे हॅव डिसायडीड टू चेंज तांचो थॉट प्रोसेस चालू जाला आनी येता ते 2 दिसां भितर खुबसो बदल जातलो आतां आमच्या ह्या विजिटाक लागून चड करून आनी तांकां एक कॉन्फिडन्स आयल्या की आतां फुडें काँग्रेसचें राज्य हांगा स्थापन जातलें आनी म्हणून काँग्रेसचो उमेदवार जो आसा हांगा ताकाय आमी निवडून दिवचो म्हणून तुझे पहिले तुमच्या प्रेसिडेंट लेगसीचे उलयल्ले कितें सांगतले प्रेसिडेंट येदोळ प्रेस कॉन्फरन्साक लेगसीचे उलयल्ले लेगसी म्हणटा ती म्हाका जाल्यार दिसता एज अ पर्सनल म्हजो ओपिनियन गोंयान लेगसी 2च मनशांची मेन आसा म्हणटा ती एक आमचो जॅक सिक्युरा आनी दुसरो म्हणटा तो भाऊसाहेब बांदोडकर कित्याक हें इतिहासान आसा आनी आमी हें ल्हानपणांतल्यान शिकून आयल्या एके वटेन जॅक सिक्युरान हें गोंय सांबाळपाक एक नेतृत्व दिलें एक लिडरशीप दिवन आज गोंय आमी जें आसा आज इलेक्शनां जाता सगळे फलकां मारता हे भाजपाचे आतां हे तेजेर कांय उलयना ताचे कितें एक मेमोरियल बी करपाचें कांय उलयना आमी मॅनिफेस्टोन घातला की जॅक सिक्युराचोय मेमोरियल आमी स्थापन करतले म्हणून तसोच दुसरे वाटेन भाऊसाहेब बांदोडकर हेंची एक लेगसी आहा की सगळ्या समाजाक वयर काडपाचो एक ताणें प्रयत्न केलो आनी एक दुसरें लेगसी म्हाका जाल्यार दिसना हें सगळें एक जे कोण म्हणटात तेंचो एक वॅलीड पॉयंट आसत म्हाका खबर ना पूण मेन लेगसी आसा ती जॅक सिक्युराची आनी भाऊसाहेब बांदोडकराची गोंयांत भंडारी समाज हा तुमकां ते चड हे पळय हांव एल्वीस गोम्स इंडियन नॅशनल काँग्रेसचो आज उमेदवार गोंया हांगा पणजे गोंया म्हाका भंडारी समाज आनी कसलो समाज आनी धर्म आनी जात म्हणटा तें म्हाका जाल्यार कळना हांव एक सारको इंडिपेंडंट मायंडेड मनीस आनीक फॉर ह्युमॅनिटी जें मनशाक बरें जाता तेंच करपाक हांव फुडें सरलां आतां हे समाज बिमाजचे ते चिंतप कांय लोकांचें आहा त्या लोकांक आतां हे फावटी जनतेन पयस दवरपाचो एक निर्णय घेतला सो समाजाचेर म्हाका जाल्यार दिसना हांव खंयच्या समाजाक असो स्पेशल अपील करूंक शकतलो म्हणून सगळ्या पणजेकारांक हांव अपील करतां की सगळ्यांचोच आस्पाव वचपाक जाय म्हज्या ह्या कॅम्पेनान आनी म्हजें जें जैत जातलें तितून सगळ्यांचोच आस्पाव वचपाक जाय तुमी कशें पळयता बहुजन समाजाक भारतीय जनता पार्टीन सदांच आपल्याक वोटींग फक्त वोटींग तेंचे कडल्यान कशी काडप हेजेर यूज केला बहुजन समाजाच्या उन्नतीक त्यांच्या डेव्हलपमेंटाक त्यांच्या प्रोग्रेसाक शून्य मायनिंग बंद करपाचो हेतूच आशिल्लो बहुजन समाजाक काबार करप तेंगे बारीक बारीक वेवसाय आशिल्लो तो काबार करप
सो हो हेतू आनी सरकार कोण चलयता सरकार सुपर CM चलयता आनी सुपर CM आनी हे जे तेंगेले RSS कल्चर आसा तांकां तेंगेले हितून बहुजन समाज म्हणटो येना ते एक ठरावीक लोकां खातीर काम करतात बहुजन समाजा फक्त यूज करप म्हणून तेणी इंग्लीश जेन्ना आमी हाडली बहुजन समाजा खातीर तांचे उन्नती खातीर काँग्रेस पक्षान भारतीय जनता पक्षाक कितें कारण आशिल्लें तेन्ना ते ओपोज करपाक म्हणजे इंग्लीश ही बहुजन समाजा कडेन पावची न्ही एक उदाहरण दिता तुमकां दुसरें उदाहरण मायनींग बंद करून खंयचोच मायनींगवालो रस्त्यार पडला खंयच्याच मायनींगवाल्या कडेन फाटल्यान बँके लागल्याक इन्स्टॉलमेंट भरपाक कोण त्रासान पडलो बहुजन समाज वेवसाय सगळो बारीक काबार केलो पळय ट्युरिजम हे सगळें धरून कोण काबार जालो बहुजन समाज कोवीड टायमार खंयचोच श्रीमंत मनीस जो आशिल्लो तांचे हितूंतलो व्हडलो मनीस तो रस्त्यार पडना बहुजन समाज हो त्रासान पडला ल्हान वेवसाय करतालो सो आयज बहुजन समाजा भितर जागृती जाल्ली आसा आनी खंयच्याच परिस्थितीक बहुजन समाजाचें मत हें BJPक कशें वचपाना खंयच्याय परिस्थितीन वचपाना तेणी कितेंय केलें जाल्यार कारण तांकां आयज काबार केले आसा तांकां त्रासान उडयल्ले आसा आयज जॉब कितले बॅकलॉग कितलो आसा पळय जो रिजर्वेशनाचो OBC SC STचो पोस्ट ग्रॅज्युएशन GMC जो एक अधिकार आसा कॉन्स्टिट्युशनल आसा गोंयच्या सरकारान तो काडून तो तेजेर अन्याय केलो अश्यो खुबश्यो गजाली आसात ह्यो गजाली हितूंतल्यान तेणी हे जातीचो जो वापर करून घेतलेलो आसा तेन्ना आमी सगळ्यांक घेवन मुखार वयता बहुजन समाजाची उन्नती हो आमचो उद्देश पयलीं सुद्दां आसा तो तसोच चालू उरतलो सो पणजेन बहुजन समाज ही कोणाची मक्तेदारी न्ही त्या खातीर थोडो पक्ष जे BJPन हाडले गोंयांत आनी तांकां भांडारी समाजाचें कार्ड वापरपा मुखार हाडलें हें गोंयचें राजकारणान सोपना गोंयची एक आमची जी इमेज आसा सेक्युलर इमेज आसा इन्क्लुजीव इमेज आसा ताका खंय तरी तेणी एक दोरो हाडलो आनी गोंयचें नांव मातशें तेणी भायल्या पार्टींनी येवन पेड्ड्यार केलें सो आमकां खात्री आसा की बहुजन समाज सुद्दां आयज विचार करपाक लागला तो ताका सुद्दां दिसता की पणजेन कितें तरी बरें जावचें ही जी हळशीक चल्ल्याक ती हळशीक बंद जावपाक जाय आनी त्या खातीर आयज म्हाका दिसता एल्वीस आमी वयता आमी खूब बहुजन समाज घरां भोंवले ते म्हणटा हय बदल थोडो करुया हें खूब जालें हळशीक जाल्या काबार करुया आनी खात्री आसा एल्वीस बाब सगळ्यांच्या सपोर्टान सगळे गोंयकाराच्यान सगळे पणजेकार हेतूंतल्यान बाब एल्वीस जिखतलो आनी गोंयकारांक दिसता एल्विसा सारको मनीस एक अपरायट गव्हर्मेंट ऑफिसर जो आशिल्लो पयलीं आनीक एक जे कमिटमेंट आशिल्लो लोकां भितर तो मनीस एसेंब्लीक पावप जाल्यार खुबसो गोंयकारांक फायदो जातलो सो अख्ख्या गोंयकारांचे विशीस तेजे बरोबर आसा आनी ते आपल्या सोयऱ्यांक दायऱ्यांक सगळ्यांक फोन मारून सांगतात की एल्विसाक वोट करा म्हणून आमकांय एल्विसाचो जो फॉलोवर्स आसा जावं तेजो एक लिडरशीप आसा ती सगळे मतदारसंघाक आमकां रिक्वेस्ट येतात की एल्विसा एक अर्दवर तरी धाडा एक वर तरी धाडा मिटींग मातशें तरी अटेंड करुया आमी सांगलें का एल्वीस व्हडलेंच वॉर झगडटा हांगा आनी त्या वरांतलो ते काडून ताका दुसऱ्या हितूंतल्या हाडना आमी येता खंय जाय थंय सो जंय जंय एल्विसा आपयता थंय सुद्दां हांव वयता आनी तेजी कॅम्पेन जे आयज उठल्यात हांवें इलेक्शन बाय इलेक्शन पर्रीकराचे अगेन्स्ट फायट केल्ली तेजी 3 फोल्ड मायज कॅम्पेन आसा तेजी वेल ऑर्गनायज कॅम्पेन आसा बूथ लेवल मॅनेजमेंट बरो आसा वॉर्ड लेवल मॅनेजमेंट बरो आसा सोशल मिडियाची टीम बरी आसा आउटरीच बरे आसात हावस टू हावस कंप्लीट बरी कॅम्पेन उठल्यात नक्कीच तो 8-8.5 मतां क्रॉस करून आमचो जिखतो जो हे आशिल्लो गेल्या त्या जो आमदार जो BJPचो आसा तेणे मॅनिफेस्टोन प्रॉमीस केल्लें आश्वासन दिल्लें प्रत्येक घरांक जॉब आयज तो अंतानसिओ मोन्सेरात हाणें घरांनी पयलीं जॉबाची लेटर वेत्यांगाय हे पयलीं आसा जॉब खंय गेले तुमी सांगलेलें 100 दिसां भितर कॅसिनो काडटलो म्हणून करेक्ट तुवें कॅसिनो खंय काडले कॅसिनो हाडच्याचे तुवें लोकांचे आमचे बहुजन समाजाचे गाडे काडल्यात बहुजन समाजाच्या पोटार तुवें पांय दवरला हो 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 रिवेंज डेफिनेटली बहुजन समाज ह्या फावटी घेतलो I talk in Hindi. Shall notice that from the time BJP has come to power, the last 8 years, the full politics has been of communal and hate politics. There has been no talks of development,
of building hospitals, colleges, schools, free education for the poor, free water, free electricity, nothing. It's always been communal politics of mandir, masjid, love jihad, attacking churches and all that. And because of this, you must have seen the growth rate of India. Once upon a time, it was on par with US and UK in 2012, 2014. And right now, it's been so bad that it is on par with Bangladesh. So for this, we require a change in politics. You must have seen during the corona pandemic, it was so bad that all countries put their money for healthcare. But India was the only country where they went ahead with that new parliament of 20,000 crores, which was not required. That same 20,000 crores would have been used for hospitals and colleges and oxygen plants for which people are dying. So we have to get something, a party which can get India back to its old glory. Last year, and in India, because of all this hate politics, it's gone so low. And one by one, they're selling everything. They're selling all the factories, all the PSUs and everything. And even school, you must have never heard, now they're selling hospitals, airports and railway stations. So bad it is that they're saying that 2 Gujaratis are selling and 2 Gujaratis are buying. So we have to get, the Congress is the best party, and we have got a very good candidate in Panjim with a great administration. So the Panjim people, I want to request them that Congress has given an excellent candidate, that we have to vote for him. And one more thing the BJP has done, they know they are not going to win, so they have got all small parties like TMC, Aam Aadmi and all that to split the votes. So see to it the votes don't get split, and all the votes are gone to the Congress, and let's